सारकें दिसपा तो सारकें ना दिसपा तो हें ना. म्हाका दिसता ऑलरेडी पोस्टमॉर्टमाची टीम हांगा आसा, ते कितें आसा ते मेडिकल एक्सपर्ट्सूच सांगूंक शकता. बट एक काँग्रेस पक्षाचो तो केतन आमचो सारको क्लोज भाग असल्या कारणान आनी ताजे बरोबर फाटले कांय काळान आमी लागच्यान काम केल्ल्या कारणान हें जें कितें घडलां हें अजून प्रोसेस सुद्दां इन्फॉर्मेशन करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता. आनी लायफ म्हणटा तें कितलें अनसर्टन आसता आनी केन्ना कितेंय घडूंक शकता. आतां आसलेलो मनीस दुसऱ्या क्षणाक ना जाता. जें म्हाका दिसता एक ज्वलंत उदाहरण म्हणटा ती ही गजाल घडून आज प्रत्येक मनशाक विचार करपाचेर भाग पडटा. आमी सुद्दां आतां हांव आनी अमीत येता आसतना आमी तेंच उलयताले की कितली अनसर्टनिटी काय म्हणून. काल एका झपक्यान आसलेलो मनीस एका मोमेंटाक ना जाता. पयर सुद्दां आमकां तो मेळ्ळो पुलीस स्टेशनाचेर आमकां हें करपाक आयिल्लो, सपोर्ट करपाक आयिल्लो. आनी एक कितें उलोवपाचें म्हणून उतरां हरशीं आमी कसल्या गजालीचेर कितें तरी सांगूंक शकता. हे गजालीन कितें उलोवप आनी कितें ना म्हणटा तें उतरांच सुटना. फक्त इतलेंच की देवा कडेन मागप म्हणल्यार ताजे फॅमिलीक, ताजे फ्रेंड्सांक, सपोर्टरांक देवाक शक्ती दिवची. कितें हो सामकें शॉकिंग जी सडन ताजो लॉस जालो तें सोंसपाक ताजी शक्ती दिवची. कित्याक काँग्रेस पार्टीक, फोंडेचे कार्यकर्त्यांक, फोंडेचे आमचे काँग्रेस फॅमिलीक हो असो व्हॅक्यूम तयार जातलो तो भरून ना येवपा सारको व्हॅक्यूम आसतलो.